आमका मेसायस मेळ्ळा, नियालाक आदार। म्हजी एक शेजान रेतीर करून घरा आयल्या उपरांत म्हाका सांगूंक लागली, म्हाका जेजू मेळ्ळा आनी क्रिस्ताची शांती अशें म्हणून वीश करूंक लागली। थोड्याच दिसांनी तिचे आनी एके शेजारणी मोदें पावसाच्या उदकाक लागून उजोत जाली। एकामेकाक वायट उतरां उलोवन झगडूंक लागली आनी आतां ती एकामेकाच्या तोंडाक पासून पोलेनात। आयच्या पयल्या वाचपांत भाग्योन जुआंव म्हणटा, आपल्या भावाचो व भयणीचो द्वेष करतात ती कालोकांत चलतात। शुभ वर्तमानांत जुआंवचे शीस जेजू फाटल्यान गेले, तांणी जेजूक आयकल्लो आनी अणभवलो आनी फाटीं येवन आंद्रेन आपल्या भावाक सिमावांक म्हणलें, आमकां मेसायस मेळ्ळा। आमी जायते पावटी रेतिरांत नोवेनांनी तशेंच जायत्या मागण्याचे जोमातींनी वांटो घेवन म्हाका जेजू मेळ्ळा म्हूण सांगतात। खरेंच म्हाका जेजू मेळ्ळा काय? जेजू मेळ्ळा तो मनीस असोक जायत, पूण केन्नाच फोट उलयना, स्वताक गोवाय दिवंक तयार, केन्नाच झगडी मांडिना, भावपणान जिवंक वावुरता, दुसऱ्यांक सोकला घालिना, पूण वयर काडूंक वावुरता, दुसऱ्यांच्या गोरजांक पावूंक फाटी रावना, सदांच आदार दिवंक तयार आदी। आमकां जेजू मेळ्ळा जाल्यार आमी ताच्या उतरा पोरमोणें जिवंक वावरुया। म्हजो थाराव, दुसऱ्या लागीं झगडीं करिनासतना भावपणान जिवंक वावुरतलीं।